थँक्यूच गोयकर, असंच प्रेम करा. इफ्फी महोत्सव व्हडा दबाज्यान सद्याक सुरू आसा. आयज ह्या महोत्सवाचो 5वो दीस. हांगा ह्या वर्साच्या महोत्सवान कितें वेगळें आसा? ह्या वर्सा इफ्फीन नवें कितें मुखार हाडला आनी इफ्फीन सद्याक चल्ला कितें हाच्या विशीं आयज थोडें जाणून घेवया. मात एक गजाल नक्की आसा की ह्या वर्साच्या महोत्सवान गोंयचे कलाकार, तांची चित्रपटां, तांचो जो वर्क आसा तो आमकां खंय तरी व्हडा प्रमाणात म्हणटा तशें दिसून येता. तर ह्या कलाकारां कडेन उलोवया, तांचे वर्क पळोवया आनी तांच्या वर्का विशीं जाणून घेवया. तर काय सांगू शकता आमच्या गोव्याच्या ऑडियन्सला तुम्ही? आपलं गोवा आहे, आमचं नाही, आपलं गोवा आहे. आणि खूप बरं वाटतं इफ्फीमध्ये माझा मराठी सिनेमा 1000 वेळा शोले पाहिलेला माणूस तर आज प्रीमियर झाला आणि ज्या पद्धतीने रिस्पॉन्स मिळाला खूप मस्त वाटतंय. थँक्यूच गोयकर, असंच प्रेम करा. इथे खूप शूट पण करतो आम्ही, नाटकाच्या दौऱ्यासाठी येतो आणि आज इफ्फीसाठी आलो. थँक्यू. थँक्यू सर. आमच्या वांगडा असा गोयचीच कलाकार, गोयचीच फिल्म मेकर संजोदा हुबळीकर. जाणून घेऊया तांचे फिल्म केन्ना येता, तांच्या फिल्माबद्दल आणि तांच्याबद्दल थोडी माहिती. नमस्ते मॅम. माझे नाव संजोदा हुबळीकर आणि हांव फिल्म मेकर आसा. हांवें गोंयान हांव फर्स्ट लेडी फिल्म प्रोड्युसर आसा जेणे हिंदी पिक्चर केला आनी माझ्या पिक्चरचें नांव आसा नादान 3. आनी हे पिक्चर मॅम आतां सेन्सराक लागून केला, सेन्सर सर्टिफिकेटाक लागून. आनी तो एक्सपिरियन्स बरो आशिल्लो. पिक्चर म्हाजे आसा सांगता की से नो टू ड्रग्स, कळ्ळें तुमकां, अशें मॅसेज दिता म्हाजें पिक्चर. आनी ह्या वर्साची इफ्फी पासून म्हाका खूब इंट्रस्टींग दिसलें. हांगा ह्या वर्सा चडशे ऑस्ट्रेलियन लोक येयला आनी खुबशे न्यू फेसीस म्हाका पळोवपाक मेळ्ळे. लास्ट इयरचे जे म्हाजे फ्रेंड्स येवपाचे आशिल्ले ते म्हाका दिसूंक ना ह्या वर्सा. सो म्हाका दिसता इफ्फी आमची प्रगती करता, कमिंग मेनी डिफरंट पीपल, डिफरंट कंट्रीज एंड ऑल. सो इट्स रियली नायस फॉर गोवा. आनी म्हाका दिसता की अशेंच बरें डेवलपमेंट जावपाचें आनी आमचे गोंयचें बरें नांव वयर येवचें मॅम. अनु, इफ्फीन आमकां पळोवपाक मेळटा की आमच्या गोंयच्या कलाकारांनी, गोंयच्या तरणाट्यांनी जायते आपलें कंट्रिब्युशन दिल्लें आसा, आपलें योगदान दिल्लें आसा. अशेंच एक तरणाटें आयज आमच्या मदीं आसा. ताची वळख जाणून घेवया आनी ताच्या कामा बद्दल थोडें जाणून घेवया. हॅलो, म्हजें नांव अलिशा मेनेझीस आनी हांव हांगासरलेंच. सो ह्या फावट इफेक म्हाजे 2 फिल्म्स आसले, एक हँगींग बाय द थ्रेड आनी एक आसले मेमोरीज ऑफ मँगी फेरा. एक ऑलरेडी काल जाली हँगींग बाय द थ्रेड आनी आतां ऑन 25th ऑफ नोव्हेंबर 5:45 दुसरी आसा. सो प्लीज येवचे. सो इट्स नायस, डिफरंट आर्टिस्ट येयल्ले आसा तांकां पळोवपाक, प्लस मास्टर क्लासीस जे म्हजे फेवरेट. सो मोस्टली मास्टर क्लासिसांकूच वयता. आतां म्हाका लेट जालो म्हणून फिल्म पळोवपाक गेला, अदरवायज मास्टर क्लासीस आर माय फेवरेट. आनी ओवरऑल एक्सपिरियन्स बरो आसा. आय कॅन मीट लॉट ऑफ पीपल, खूब जाण अशे वळखीचे पासून आसा जे लायक आनी प्लस बेस्ट गजाल म्हणटा ती हे फावट इफेक जायते गोवन फिल्म्स आसा. सो त्या खातीर खूब अशी हॅपिनेस जाता की आमकां एक चान्स मेळटा आनी गोवन इंडस्ट्रीचे फिल्म्स लायक सबमीट करपाचे आनी दाखोवपाचे आमकां चान्स दिता आसा आनी वाडत वयता म्हणून चान्सीस आमचे. आमच्या मदीं आसा गोंयांतले नामनेचे फिल्म मेकर साईनाथ परब हे, आनी तांचे कडेन आमी उलोवया. तांचे ह्या वर्सा इफ्फी खातीर तांणी कितें हाडलां ताच्या बद्दल जाणून घेवया. ओके, म्हजें नांव साईनाथ परब. हांव एक फिल्म मेकर, लोकल आर्टिस्ट, गोवन आर्टिस्ट. ह्या फावटी 55वें इफ्फीक आमचें एक फिल्म आसा, डॉक्युमेंटरी फिल्म बेस्ड ऑन लायफ ऑफ ज्ञानपीठ अवॉर्डी रवींद्रबाब केळेकर, लेट रवींद्रबाब केळेकर. जीवन योगी हें त्या फिल्माचें नांव आसा. 1 वराचें फिल्म आसा आनी फाल्यां म्हणजेच 25 तारखेक दनपारचे 12 ह्या फिल्माचें हांगा स्क्रिनींग आसा, आयनॉक्स स्क्रीन. सो त्या खातीर हांव हांगा येयल्लो आसा. सो दीस फिल्म इज अबावट तांचें जें एंटायर लायफ आसा तें आमी 1 वरान कॅप्चर करपाचो प्रयत्न केला. ते रवींद्र केळेकर हे एक व्हड नांव, म्हणजे तेंचें गोंया खातीर खूब व्हडलें योगदान आसा. म्हणजे तुमकां खबरच आसतलें जशें आमच्या भारतांत ज्यो सगळ्यो भाशा आसा पळय त्यो लिंग्विस्टीक बेसाचेर डिफायन जातात. ज्यो स्टेट्स आसा पळय त्यो लिंग्विस्टीक बेसाचेर आमी स्टेट्स डिफायन केल्या. सो आमची जी स्टेट आसा गोवा स्टेट, आयज गोवा येदें व्हडलें ब्रँड आसा, येदें व्हडलें नांव आसा गोवा. तर गोवा हें नांव जावपाक आमची जी लँग्वेज आसा कोंकणी, ते कोंकणी खातीर हें गोंयची जॉग्राफिकल आयडेंटिटी तयार जाल्या. आनी हें करपाक खूब जाणांचें योगदान आसा, खूब जाणांनी खूब कार्य केल्लें आसा, जितून कोंकणीक एक वेगळी भाशा म्हणून मान्यताय मेळ्ळी. हितून सगळ्यान व्हड नांव जर आमी कन्सिडर करीत, तें सगळ्यान व्हड नांव एक जाता तें म्हणल्यार रवींद्र केळेकार.
रवींद्र सर म्हणजे त्यांचे साहित्य इतके अफाट आणि त्यांची बुद्धिमत्ता वा त्यांचे जे ज्ञान आसा ते इतके वास्ट आसा ते जर आयचे फुडले पिळगेक कळत जाल्यार तांकां गोंयची अस्मिताय म्हणजे आमची जी आयडेंटिटी आसा ती कितें ती कळटली. दे वील फील प्राऊड अबाउट द गोवा अँड गोवन आयडेंटिटी. सो आमचो टार्गेट असो आसलो की तेंची स्टोरी विदीन एक वरभरान एक डॉक्युमेंटरीच्या स्वरुपान मांडपाची, सो दॅट जेन्ना आमी ती लोकांच्या फुड्यान व्हरतले, स्पेशली शाळेच्या भुरग्यांच्या कॉलेजीच्या भुरग्यांच्या फुड्यान व्हरतले, तेन्ना तांकां आमची आयडेंटिटी कितें ती कळटली, वीच इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. हळूहळू कितें जावंक लागला की ग्लोबल जे ग्रेटर मार्केट आणि वेगळे जे सोशल मिडियाचो इम्पॅक्ट आसा तितून हळूहळू ह्यो ज्यो लोकल आयडेंटिटीज आसा, भाशा आसा, ह्यो हळूहळू काबार जावंक लागल्या, हळूहळू तेंचेर इफॅक्ट जावंक लागला. सो खंय तरी इट्स अ हाय टायम आमच्या गव्हर्मेंटान सुद्दां प्रयत्न करूंक जाय की अशे जे आमचे लेजंड्स आसा गोंयांत, मनोहरराय सरदेसाय म्हणा, रवींद्र केळेकर म्हणा, हेंचे लायफ आसा पळय ते एक कितें म्हणटा ते डॉक्युमेंटरीच्या स्वरुपान वा फिल्माच्या स्वरुपान कॉलेजींनी वा स्कुलांनी व्हरून भुरग्यांक दाखोवपाचे खूब. आनी आमचे हे व्हड मनीस कोण हें खूब जाण खबर ना. ह्या चित्रपटांच्यान आमचो प्रयत्न आसा की ही गजाल लोकां कडेन व्हरून पावोवपाची. इफी जाल्या उपरांत आमचो प्रयत्न आसतलो की गोंयच्या प्रत्येक शाळेन, प्रत्येक कॉलेजीन ही फिल्म दाखोवपाची. कलाकारांची खाण म्हणून फामाद आशिल्ले अंत्रुज म्हालांतले प्रसाद नाईक हे आमच्या मदीं आर्टिस्ट आयज आसा आनी तांचे कडेन आमी उलोवया तांच्या बद्दल आनी तांच्या आर्टा बद्दल थोडें जाणून घेवया. नमस्कार, हांव प्रसाद नायक, रावपी फोंडेचो. हांव एक वॉटर कलर आर्टिस्ट. एक्चुली बाय प्रोफेशनल आर्टिस्टूच हांव. आनी दुसरी गोश्ट आर्ट म्हणजे एक म्हाजी सामकी एक पॅशन. त्या आर्टा खातीर हांव कितेंय करता आनी खंयच्याय टायमार खंयच्याय वेळार हांव पेंटींग करपाक बसता. आनी लायव्ह पेंटींग जेन्ना करता तेन्ना एक वेगळीच एक उमेद येता. आनी लायव्ह पेंटींग करप हें सामकें एक डिफिकल्ट अशें. फोटो घेवन करप आनी लायव्ह करप हितून खूब फरक आसा. आनी आमचो एक ग्रूप आसा वाग म्हणून, वॉटर कलर एसोसिएशन ऑफ गोवा, तेतून हांव मेंबर आसा. आनी बाकीचे आमी आर्टिस्ट सगळे आसा मेळून प्रत्येक संडे आमी आमचे गोंयची ज्यो प्लेसीस आसा लायक देवळां, मागीर चर्चीस, सगळे ओवरऑल सगळे जे गोंयचे जे आयडेंटिटी आसा ती आमी वॉटर कलरा थ्रू लोकां मेरेन पावोवंक सोदता. आनी अशें करून आमी आमची कलाय वयर काडटा आनी आमचें गोंयचेंय नांव वयर काडूंक सोदता. इफीक आमकां आमी आमचें 5वें वर्स एवरी इयर आमी येता आनी हांगा परफॉर्म करता. इफी हो एक माध्यम आसा की आमची कला आमचे जायते गोंया भायर, इंडिया भायर सुद्दां पावल्ली आसा. तर इफीक लागून आमी बरेच फेमस जाल्ले आसा. आनी दुसरी गोश्ट आमकां इफीचे जे मॅनेजमेंट आसा ते आमकां खूब आदार करता आमची कला प्रमोट करपाक. I am ex-Commander Arun Patil, and I have been attending the IFFI from the very first, when our dear Chief Minister Parrikar was the main force behind this particular event, who brought it here, and it has now stabilized. So it has changed a lot from when we used to just buy tickets by standing in the line and get into another line. From the time now that everything is on the app, you just press it. Although for my generation all that software is not that comfortable, but we have got used to it. So this is a much better improvement. It has stopped unnecessary wastage of paper and other muck that was to be around. So this is a very good person, and I hope it keeps improving like this. My name is Adira. I am from Kerala, but I am a student of National School of Drama. I'm coming from Delhi. It's great. It's always great to be here. The ensemble of the great artists here is really great. The movies this time is extremely good. Hello, good morning. I am Shalini from Cochin, Kerala. So it's been a wonderful experience coming to Goa International Film Festival of India. Since 2012, I have been attending the film festival in Goa, except for the Corona period. So it's always wonderful coming to Goa to see the film festival. Anyway, it's a wonderul thing coming to Goa and seeing the ambience and everything like that. Thank you. Hi, my name is Dikshay Verma, and I'm from Himachal Pradesh and lives in Mumbai. I'm an actor and assistant director. So working in Mumbai. ठीक है, इस साल मैं तो काफ़ी सालों से आ रहा हूँ ईफी में.
काफ़ी अच्छी फिल्में देखने के लिए मिलती हैं, मौका मिलता है अच्छी फिल्में देखने के लिए, और देख रहे हैं, एंजॉय कर रहा हूँ। साथ में साथ लर्निंग, काफ़ी चीज़ें सीखने को भी मिलती हैं। बेसिकली क्या है कि हमारे जो रीजनल सिनेमा है तो वो देखने के लिए मतलब अच्छा है कि अलग अलग स्टोरीज़ आ रही है और अलग अलग बैकग्राउंड से स्टोरीज़ आ रही है। हाँ, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है कि इफ़ी एक प्लेटफॉर्म दे रहा है उनको। Hello, I'm Mika from Kolkata. I'm a student of Satyajit Ray Film Institute. This is the first time for attending IFFI. I'm so enjoying every day. There is a lot of good films, a lot of festival and music, even music. So really enjoying. So I will miss IFFI after leaving here. Thank you. So I'm the producer of film American Warrior. Today is our red carpet Asia premiere. Goa is an holiday plus festivals plus movies plus art. It's I envy everyone who lives in Goa. Hi, I'm Christy Coors Beasley, and I'm the producer of American Warrior, which is showing at IFFI Goa 55. And we're so excited today. Our screening is sold out. We're so honored to be here. I've never been to India before today, and this is the most magical place I've ever been. I love it. What would you like to say about your attire? Oh, okay. So this is a really beautiful sari that my producing partner Rashana let me wear, and obviously we had to go with the American flag colors, red, white, and blue. So we're on theme, and I really hope everyone enjoys the movie, and it's a knockout. I'm Babu Rao from Hyderabad, तेलंगाना से आया। अरेंजमेंट्स बहुत अच्छा है, मैं 10 साल से आ रहे। ये टाइम में बहुत अच्छा अरेंज करे, बहुत अच्छा है। हम डायरेक्टर है, मैं एक दो फिल्म्स, फीचर फिल्म्स निकाला, अभी प्लान कर रहे न्यू फिल्म। Actually, my name is Meeno. I am coming from Jain University, Kakinad, Kochi. Here I am working as a operations and front office there. Here I am supporting the students to coordinate them as a film festival. Our film and media Jijis are also accompanying with me. He's went for the Kala Academy for watching. Actually, it was really good experience for me because actually I am first time here to participate in International Film Festival. So overall, were really nice. Morning I watched 2 films. It was really nice for me and a good experience too. नमस्कार, माझं नाव स्वप्नील जोशी. हे माझं 2रं वर्ष IFFIमधलं, आणि जगभरातले उत्तम उत्तम सिनेमे आपल्याला एकाच ठिकाणी बघायला मिळतात. फक्त सिनेमे नाही तर त्या सिनेमांच्या अनुषंगाने दिग्दर्शक, निर्माते आणि कलाकार यांच्यामध्ये जे काही कन्व्हर्सेशन असतं, मास्टर क्लास असतात, आपल्याला 1 to 1 त्यांच्याशी प्रश्न विचारता येतात. म्हणजे केवळ जर्नलिझमच्या अनुषंगाने प्रश्न नाही, तर त्याच्या पलीकडे सिनेक्षेत्रामध्ये काहीतरी करू पाहणाऱ्या अनेकांसाठी मला वाटतं हे व्यासपीठ खूप महत्त्वाचं आहे. आणि फक्त मराठी जनांसाठीच नाही, तर मी बघतोय IFFIच्या एकूण वातावरणामध्ये जगभरातले सिने चाहते, सिने रसिक एका ठिकाणी येतात आणि हा उत्सव साजरा करतात. त्यामुळे मला खूप आनंद आहे. IFFIमध्ये येण्यासाठी जी एक उत्सुकता असते ती कायम आहे. एकदा तुम्ही आलात की तुम्हाला पुन्हा पुन्हा यावंसं वाटतं, आणि मला वाटतं हेच या चित्रपट महोत्सवाचं सगळ्यात मोठं वैशिष्ट्य आहे.